मिसाचे बेटेक सुरवात दिताना गायन करूया A23 पवित आमची सोबा. पवित आमची सोबा ओची देवा मुक्ती देवा रोगदान केली एकूच मोगावामी आमची मना संतोषता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडा उलासता सोय सोय सर्वेस पोरा. बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. काळजांतलें बरोवन ओत्ता तेंच तोंडांतल्या उतरांनी व्हांवता अशें सोमी आमकां शिकयता. सांत पेद्रून अशेंच सोम्या जेजूच्या प्रस्नाक जबाब दितना काळजांतल्यान म्हणलें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हीच सांत पेद्रूची उतरां आमची करून आयच्या मिसा बलिदानाक आमी तो विशय घेतला. तर ह्या उतराक सोंपता तसलें आमचें भावार्थाचें जिवीत जावंक आनी अशे तरेन सोम्या कडचो बऱ्या वावराड्याचो इनाम जोडटलीं आमी मनशां जावंक दर एकल्या पासत ह्या मिसा बलिदानान खतखत्यान आमी मागुया. आनी मिसाची भेट दोनूय देवाक मानता दुसरी जावंक आमी पातकीम निवडकून घेवन आमच्या पातकांची वखसणे मागुया. आनी दुखी काळजान म्हणुया, हांव पातकी सोरपत्रिदा देवाक आनी तुमकां बाबा भणीन म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटांतून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत बाकी सुद्दां चांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भणीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोरपयता देव आमची काकूत कर, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. दोन देवाक दिन वासूंक वाखाडूंक आमी मोहिमा म्हणुया. देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सुरपूत पिता देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या दोर वैभवापासून आमी तुका वाखाणा. देवा
उसूरकी आणि शांती ताच्या इष्टान संसारी सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाची शेली तू संसाराचे भागाठाय आमची काकलूत कोत बापाच्या हुस्यान बसलाय आमचे माकडे ऐकून घे महिमा देवा उसूरकी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर देवा उसूरकी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक या एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय जें तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक बरेपणीन आमकां फावो कर आनी ह्या अती संवसारान सुर्गीच्या सदां तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर हें मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुतार मी तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासोड चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. शेबनाक राजमालाच्या कारभार्याक सोर्वेस्पोर अशें सांगता तुजे जुते वेलो हांव तुका निकळावंक वेता तुज्या जाग्या वेलो हांव तुका सोकला उडोवंक वेता आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकरा एलियाकीमाक हेलिक्याच्या पुताक आपयतलो तुजें राजकी वस्त्र ताका घालतलो तुजो पट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पदवी ताचे आदीन कोत्तलो जेरुजाल्यांत रावतल्यांचो आनी जुदाच्या गोराण्याचो तो बापूय जातलो ताच्या बुजार दाविदाच्या गोराण्याची चावी घालतलो तो उगडीत जाल्यार कोणूच धांपचो ना तो धांपीत जाल्यार कोणूच उगडचो ना कोणती कशी हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो आपल्या बापायच्या गोराण्याक तो एक मोहिमेचें शिवासन जातलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार तुजो मोग सासनाक तोखपाचो सोर्वेस्पोरा तुज्या हाताची रोचणेक सांडू नाका तुजो मोग सासनाक तोखपाचो सोर्वेस्पोरा तुज्या हाताची रोचणेक सांडू नाका. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायता तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करता. तुजो मोग सासनाक तोखपाचो सोर्वेस्पोरा तुज्या हाताची रोचणेक सांडू नाका. तूं बरो आनी विस्वाशी सोगटां परस व्हडटें तुजें नांव आनी तुजें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वखाणटात ताका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोठ केलें म्हाका धिरान बोल्लोय.
तुजो मोग सासणाक तोपाचो सोर्वेस पोरा तुज्या हाताचेर रोसलेक सांडू नाका सगळ्यांहून श्रेष्ठ सोर्वेस्पोर तोरी तो खालत्यांक पळयता पूण गोरवान बोल्लोल्यांक तो ओळखून पयस दवरता तुजो मोग सोर्वेस्पोरा सासणाक बालता तोखता तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय आतां म्हाका सांडू नाका तुजो मोग सासणाक तोपाचो सोर्वेस पोरा तुज्या हाताचेर रोसलेक सांडू नाका बागेवन पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटीवेलें वाचप कितलो म्हूण खोल सोमदीर देवाचे गिरेस्तकायेचो ताचे जाणवायेचो आनी ताच्या गिन्यानाचो कोणाच्यान ताव घेवंक जायत ताच्या निर्णयाचो ताच्यो मान्यो कोण सोदून काडटलो सोर्वेस्पोराचें मन कोण तरी जाणो जाला ताचो बुदवंत जालोलो कोण तरी आसा ताका आदीं पयलीं आपणें दान देणें दिलां देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हूण आसा सगळें ताचे कडसून आयलां सोगोट ताचे उद्देशी आनी ताचे पासत जाला ताका सासणाच्या सासणाक मोहिमा आमेन देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकाराक सगळीं उबी रावया सोर्वेस्पोराक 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 जोय जोय सोर्वेस्पोराक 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 जोय जोय तूं कोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी हेमकोंडाचे दारवोटे तिचेर जोयत वेरचे नात सोर्वेस्पोराक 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 जोय जोय सोर्वेस्पोराक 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 जोय जोय सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवे आसूं मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या फिलिपेचे शेजाऱ्याच्या प्रांतांत येतोच जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारलें मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदता आनी तांणी जबाब दिलो कांय जाण स्नान दातार जुवांव कोण कोण एलिजा दुसरी जेरामियास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटा ताणें विचारलें तर तुमी हांव कोण म्हणटा तेन्ना सिमोन पेद्रू असो उलयलो तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत जाप दिवन जेजून म्हणलें सिमोन जॉनाच्या पुता तूं सुभागी कित्याक रोखता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां तर हांवूय तुका सांगता तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी हेमकोणाचे दारवोटे तिचेर जोयत वचचें ना हांव तुका सुर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलो तूं संवसारान बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारान सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिना जावंक शिसांक खोर आज्ञा दिली जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाकानी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या बाबड्यानो एकामेकाची ओळख जायत्या तरेनी आमचे सोवे जाता कुटुंबान पयलीं
आवय बापूय भुरग्यां सवें तांची ओळख. भुरगें आपणाची आवयक बापायक ओळखता तेन्ना ताका इल्लें दिसूंक येता तो पळयता मुखामोळ. दुसरी भुरग्यांक वास येता आपणाची मनशां सांपयतांचो, कित्याक सोंपुल्लीं तीं, पूण तीं आपणाची मनशां कोण ती जाणा, आपणाची आवय कोण ती जाणा. आनी ही तांची ओळख, ही सैमाची ओळख. दुसरी ताचे भायर आमची ओळख जाता ती एकामेका सवें. आनी एकामेका सवें ही ओळख जाली म्हणटकूच आमी संबंदान वाडटा. 1983 दिसता, 1983 हांव म्हजी रिजन्सी करतालो शिरोड्या गांवांत. आनी तेन्ना एका सोंपुल्ल्या भुरग्याची आवय घरा आयलोली 2 वर्सां उपरांत. 2 वर्सांचें आसतना भुरगें ती भायर गेल्ली. 2 वर्सां उपरांत ती परत आयली. तें भुरगें आतां 4 वर्सांचें जाल्लें. इगोर्जे कडेन येतालें आपणाची आंटी बाराबर. आनी ताका विचारलें हांवें, तुका चॉकलेटी हाडूंक ना? चॉकलेटी? वय, आमगेर एक सोयरी येयल्या, तिणें चॉकलेटी हाडल्या म्हाका, जायत्यो चॉकलेटी हाडल्या, ड्रेस हाडला म्हाका, आमगेर एक सोयरी आयल्या. वळखना तें मामीक, कित्याक 2 वर्सांचें आसतना गेल्ली, 2 वर्सां उपरांत येता. तिची ओळख ना तिका. जायते फावटी जेजू आपणाच्या शिसां बाराबर आसतना तो तांकां इल्ली इल्ली आपणाची ओळख दितालो. आपूण कोण तो तांकां तो दाखयतालो. तोरी आसतना शिसांक पूर्ण तोरी कळूंक नासलें जेजू कोण पळय तो. आनी ह्या पासत जेजू निमाणो वेच्या आदीं हो संवसार सोडून ताच्या आदीं ताका पूर्ण ओळख आपणाच्या शिसांक दिल्ली जाय आसली. आतां ही शिकोवन दिवच्याक तो कितें करता जेजू? आपणाच्या शिसांक शिकोवन दिवंक जाय, तांकां तो लागीं आसूंक जाय, खेरीत हो वेळ बाराबर सारूंक जाय. हें सगळें ताचे मतीन आसलें. कित्याक येतो वेतो लोक जायतो आसलो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जेजू सोडशीन येतो वेतो लोक जायतो आसलो. जेजूक जायते फावटी खुर्सत मेळो नासली, ताका वेळ मेळो नासलो. आयच्या ह्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां त्या प्रमाणे आपणाच्या शिसांक तो विचार करता. आनी ते खंय गेल्ले आसा? एका वाठारांत गेल्या, सेजारे फिलिपी म्हणटा पळय थंय. आतां सेजारे फिलिपी ह्या वाठारांत कित्याक गेलो जेजू शिसांक घेवन? कित्याक थंयसर मातशें समाधान आसलें, उचामोडाय नासली. जेजू फाटल्यान ते फारिजीव धर्मशास्त्री लागत आसले, ताका परतून परतून ताचे पाटीक लागताले. आनी तांकां क्वॉलिटी टायम बाराबर शिसां बाराबर जेजूक सारूंक मेळो नासलें. तेन्ना हे फिलिपी शेजाऱ्या थंयसर जेजू आपणाच्या शिसांक घेवन वेता. दुसरें कारण अशें आसलें, हेरोद आंतिपियास हो पळय आसलो, तो राजकोटी चलयतालो गालिल्या. म्हणटकूच जेजू एके भाशेन आपणाच्या शिसांक घेवन तो वेता मुद्दम शेजाऱ्या फिलिपी थंयसर त्या वाठारांत. आनी हो वाठार सारको आस्तीक ना वस्तीक सारको. व्हडलीं व्हडलीं तेंपलां बांदलेलीं आसलीं थंयसर, जे आमी म्हणटले आमच्या उतरांनी आमचे समजणे प्रमाणे म्हणजे देव न्हय पळय ताका, देव न्हय ताका बरीं व्हडलीं व्हडलीं तेंपलां बांदलेलीं आसलीं. इट वॉज वेरी इम्प्रेसीव प्लेस. त्या भक्तीधारांनी ताणें तें बांदलेलें.
पूण खऱ्या देवाची भोसण पुजा थंय जायनासली. असल्या वाठारांत जेजू येता आनी आपणाच्या शिसांक तो शिकोवन दिता. आनी ही शिकोवन दिता आसतना हो तांकां तो विचार करता, लोक म्हाका कोण सोदता. आनी लोक कितें म्हणटा पळय तें शीस तांकां सांगता. कोण जुआं बातीस पोत्तून जुवन जाला म्हणटा, कोण आदल्यांतलो प्रवादी, कोण पोत्तून आयला अशें सांगता. तेन्ना जेजू तांकां विचारता, तुमी कितें म्हणटा? सगल्यांची तोंडां बंद, कोण जाबाब दिना. रोंग पडलें जाल्यार अडकला जेजूक ताणीन खऱ्यांनी. म्हणटकूच सगळे ओगीच. तितल्यान पेद्रू फुडें सरता आनी म्हणटा, तूं जिव्या देवाचो पूत, तूं जिव्या देवाचो पूत. आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटा, पेद्रू तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतलों. आनी तेन्नासून ही जेजूची येवजण आपोस्तलांचेर ही आपणाची पवित्र सभा बांदूंक. कित्याक तो जाणा आसलो कितें आपणाचो शेवट लागीं पावला. आपल्याकूय धरतले, आपल्याकूय मारतले. जुआं बातिस्ताक मारून उडयलो आनी तो जाणासलो आपणाचो शेवट हे तरेन जातलो. त्या पासत ही शिकोवन दिवंक जेन्ना तो आपणाच्या शिसांक घेवन ह्या जाग्याचेर येता तेन्ना ही ताची ओळख तो स्पश्ट करता. जेन्ना भाग्यवंत पेद्रू ताका सांगता, तूं जिव्या देवाचो पूत. जेजूच्या शिसांनी आपोस्तलांनी ताची लागशिल्ली ओळख घेतली जेन्ना थंयसर बसलेले आसले. जेजू सांगता ताणीन वेळ सारलो. आनी जेन्ना ते जेजू सांगता वो वेळ सारता, क्वॉलिटी टायम, कोण तांकां आपणाचेर आशिर्वाद घाल, कोण मागणें कर, कोण देंवसार काड, हें सांगतलो थंयसर कोण ना. हें सांगतलो थंयसर कोण ना. तांकां तांचो वेळ हे तरेन ती चाली बरी करून सारूंक तांकां तर मेळ्ळो जाल्यार जेजू आपणाची ही शिकवण जी आसा ती आपणाच्या शिसांक तो दिता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, जेन्ना भाग्यवंत पेद्रू म्हणटा, तूं जिव्या देवाचो पूत, ही शिकवण आम्हा समेस्तांक फावो जाता. आमी ओळखून घेवंक देवाक, खरेल्या देवाक, आमी ओळखून घेवंक जेजू क्रिस्ताक, बापाच्या पुताक, आमी ओळखून घेवंक पवित्र आत्म्यांक जो जेजून आमचे खातीर पाठयलो. जेन्ना तो स्वर्गार वता आमचे खातीर तो पवित्र आत्मो पाठयता. म्हणटच खरेल्या देवाची आमकां ओळख मेळटा. आनी हे इतलें आसून खरेल्या देवाची तर आमकां ओळख मेळटा जाल्यार आमी आमच्या जिवितान खऱ्यांनीच ह्या भावार्थान आमी जियेता. देवाचेर आमी विस्वास दवरून, देवाचेर आमी खरो भावार्थ दवरून ताका आमी अडकता जाल्यार आमचे सगळें हे दुबाव कित्याक येता? कितें वायट येयलें, नश्ट येयलें, कितें पिडा जाली, कितल्या तरांनी आमचें मन घुंवता, हे वाटेन ते वाटेन वेता. जायत्या जाणांक दुबाव. कोणें कितें केलें काय, कोणें कितें पुल्लें काय, कोणें कितें हाडून उडयलें काय, जायत्या भासांचे हे दुबाव असले येता. आनी ह्या दुबावान आमी जियेता. ह्या खऱ्या देवाचेर आमी खऱ्या देवाची ओळख घेवन ताचेर आमी विस्वास आनी भावार्थ दवरूंक गरजेचें. जेन्ना भाग्यवंत पेद्रून जेजूक अडकलो तेणें मानून घेतलें, तूं जिव्या देवाचो पूत म्हणून. ते तरेन आमच्या जिवितान आमी ओळखून घेवंक आनी मानून घेवंक जेजूक, तो आमचो सोडवणदार. ताचे शिवाय आमकां आनी दुसरो सोडवणदार ना. ताचे शिवाय आमकां आनीक दुसरो देव ना.
आमचे तें अदृश्ट येवं आमचेर कितें वायट येवं तरी आसतना आमी विस्वास आनी भावार्थ धरूंक ह्या देवाचेर गरजेचें. तोच जेजू जे आपणाच्या शिसां सवें तांकां एकठांवन आपणाची ओळख दिली. तोच जेजू ह्या आल्ताराचेर येता आतां उड्या सोऱ्याच्या रुपान आपली ओळख दिवंक, आमचें जेवण आनी खाण जावन ताचें रगत ताचें मांस आमी शेवतेल्या. तोच जेजू परतून हाजीर जाता आमचे पासत आमचे खातीर आमकां आपली करूंक, आपली खरेली ओळख आमकां दिवंक. जाल्यार ताच्या ह्या उतरा वरवीं ताचें उतर आमी वाचलां तें आमी आयकलां आनी आतां ताच्या ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेता तेन्ना आमी खऱ्यांनीच ताची ओळख आसलेली, खरो भावार्थ दवरतलीं, खरो विस्वास दवरतलीं आमकां कर म्हूण त्या जेजू लागीं मागुया. आनी एकाच तड्यान सगळे आमी आमचो भावार्थ ह्या वेळार उचारुया आनी परगटुया म्हणून सत मानता देवाक, सोर्पयतार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेन सांबाळलो, आंकवार मरी थंय सोरमलो, पंचपिता काल ताणें कस सोंसलें, ताका क्रुसां सोडलो, तो मेलो आनी ताका न्ही पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक सोडलो, सोर्पयतार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतां जियान मेल्ल्यांची मनसिबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो येतकार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जीवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो स्वर्गीच्या बापा मुखार आमी उबारुया. आयज जायतीं पोरसां तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत ह्या भावार्थान अदीक आनी अदीक थीर जावंक सोदता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान तांकां बरी वळख आनी खात्री दिवंक बापा लागीं आमी तांकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा मागणें करता तुका. जायतीं पोरसां जी तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत ह्या भावार्थान जियेता तांकां त्याच भावार्था खातीर जायती पिडापीड सोंसची पडटा. दुसऱ्या धर्माचे पोरजे आनी अदीक करून सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती पोरजेच्या भावार्थाक मान आनी रेस्पेद दिवंक आमी तांकां देवाची जाणवाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा मागणें करता तुका. आयज जायतीं पोरसां तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हूण जेजूक मान दिना. हे पोरचेक देवानूच फावो ती जाणवाय आनी उजवाड दिवंक, तशेंच हे पोरचेन खऱ्या भावार्थाक आपले मन उक्तें करूंक आमी कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा मागणें करता तुका. आयज जायतीं पोरसां एके वाटेन तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणटा, पूण दुसरे वाटेन ताका वळखो नासतले भाशेन जियेता. क्रिस्ती पोरचेन आपले जिवीत आपल्या भावार्थाक सोबता तसले करूंक देवाची जाणवाय आमी तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा मागणें करता तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टावता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टावतल्यांक बेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा मागणें करता तुका. भोव मुखार बापा ही थोडी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या.
तुजे खोशे प्रमाणे ती आमकां फावो कर म्हूण तुजे कडेन खोतखोतीपणीन आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटोने गायन करूया C25 ना आमचे लागीं. Mogal Bapa, Ketu Mandu, Hetsam Gele, Vodur Nepo, Tatan Kalsi, Ditam Galu, Dukam Chin, Hetsin Orpo. म्हज्या बांगपड्यान तुमच्या आनी म्हज्या हातांतलें बलिदान सर्वेस्पर देवाक मानता तसलें जा म्हूण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आपल्या मनाक आनी मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आमच्या नाक्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा एकेच बोले वरवीं आमकां तुजी आपणालोली पर्जा तुवें करून घेतली. दोळायडपणीन तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ. ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपयदार आनी सासणाचे देवा सोरकाडें सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना नोयस तुजो मोग आमी भोगता. बगो सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पासकांचो गूट भोगूंक आमी परवाशान रावता. ह्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापाची पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणेन उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरींचे म्हण जातूस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात अनातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी करोराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bavartaso kut por kotufia Sumia Jesu Ami omdon khatao Ali ekal sitleng pietao Titles bauti tu voi poane sor Ami tuje Moro por kotao. बापा जेजूच्या मरणासून पुनर्जन्मपणासून भक्तीपण उगडास कोता आनी वो जिविता सोडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोणान रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवस धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुजे तिचो पोती भाग्यवन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपडान सोर पदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. जेजून आमकां खरी ओळख दिल्या. आमी ताका वळखता. तो जिव्या देवाचो पूत आमचो सोडवणदार ही आमकां ओळख मेळ्ळ्या. आपोसलां वरवीं, शिसां वरवीं, पवित्र सभे वरवीं हे शिकोवणेन आमी वाडूंक आनी खऱ्या देवाची ओळख आमी घेतल्या देखून खऱ्या देवाचो पाटलाव आमी करूंक त्याच बापाचो आमकां आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय सामकाय, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दीस पटोयक रायज सामका दी आनी आमी आमची सुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बकोस आनी आमकां दाणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परा सुरवायटांतले आमकां निभार दया करून ह्या जिवितान सोस्का आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या आड्यांक आमी बरोवशें उतरेकता तर आमकां जीवदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय कित्याक राजवटवी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसुबेच्या भावार्थाचे देशकालांचे खोशे प्रमाणे तूं आमकां शांती दे आनी एकवटान सांबाळ तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक ह्या सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांतीची खुणां दिवया देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभाकी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली प्रार्थुया सुर्गींच्या बापा तुवें काकुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमचीं काळजां उर्बेन ओदीक ओदीक वाडय ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून याद खऱ्या देवाची ओळख घेवन तुमी जिवंक जेजूच्या नांवान तुमकां धाडटा देवाची वडणूक शेवटाक गायन करुया F10 कडपार आपली सभा बांदल्या तुजो मोग सासनाक तोकपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रोचणेक सांडू नाका तुजो मोग सासनाक तोकपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रोचणेक सांडू नाका कडपार आपली सभा बांदल्या तिका हालूंक कोणूच शकना आपल्या स्वतांक ती रावदोल्या तिका गोसलांक कोणाक ताकना तुजो मोग सासनाक तोकपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रोचणेक सांडू नाका तुजो मोग सासनाक तोकपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रोचणेक सांडू नाका